In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. क्रिस्तते मुझ्या मोगाच्या युवा जाणानो. My dear youth in Christ, आज नोव्हेंबर महिन्याचा दुसरो दीस जावन आसा. it is the second day of November. आज ऑल सोल्स डे जावन आसा. Today is the All Souls Day. सगळ्या आत्म्या खातीर आयचे माग्या. Let us pray for all the souls. आज प्रत्येक तरे सकाळच्या वेळार 3 प्रॉमिसेस आमी उच्चारया. Let us repeat those 3 promises. प्रत्येक तरे ताचे उतार आमकां जीव दिता, बळ दिता, सकत दिता. His word gives us strength, power and grace. Psalm chapter 34 verse 7 पहिले प्रॉमिसेस सर्वेस्परा बेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. Psalm chapter 34 verse 7, the angel of the Lord encamps around those who fear him and delivers them. Second promises Psalm chapter 33 verse 22 तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवसो. Psalm chapter 33 verse 22, let your steadfast love, O Lord, be upon us even as we hope in you. Third promises Psalm chapter 34 verse 8 चाका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो ताका शरण येता ती सुभागी. Psalm chapter 34 verse 8, O taste and see that the Lord is good. Happy are those who take refuge in him. आज चाका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. O taste and see that the Lord is good. सर्वेस्पर कितलो बरो. See that the Lord is good. Second Thessalonians chapter 3 verse 3 पळया आमी आयच्या दिसा. Let us look at the word of God, 2 Thessalonians chapter 3 पण verse सोमी 2. सदांच विश्वासी. But the Lord is faithful. तो तुमकां बळ दितालो He will strengthen you आनी खोट्याच्या हाताक सांपडण्याशे तुमकां राखतालो. and guard you from the evil one. महिन्याच्या दुसऱ्या दिसा आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा गे. The second day of the month, the word of God पण says, सोमी सदांच विश्वासी. but the Lord is faithful. पण सोमी सदांच विश्वासी. But the Lord is faithful. तो तुमकां बळ दितालो. He will strengthen you. म्हज्या मोगच्या आमच्या कुडीन काही वीक आसा, अस्कत आसा आमी. In whatever part of the body we are आमी weak, अस्कत काय सुटका जावन घेवची तर मागा जायचे दिसा. let us pray for deliverance from that. जावं फुरो आमी सिकोंक अस्कत जाल्यार We are weak in our studies, जावं फुरो नाका जाल्ली चिन्ह आमच्या जिवितान येवन आसात. or bad thoughts are coming into our mind, जावं फुरो कठीण राग आमकां येते आसा. or we get hyper anger. जावं फुरो आवय बापायक आमी मान दिना. We don't give respect to our parents. जावं फुरो आमच्या वडिलांक आमी मानान पळयना. We don't look up to them with respect. जावं फुरो वायट फ्रेंडशिपार आमी फसल्या. We are gone down in bad company. जावं फुरो आमी काम नासतना आज खंयच्या एडिक्शनाक आमी सांपडल्या. We are into some kind of addiction. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा की तो तुमकां सदांच बळ दितालो The word of God says He will strengthen you आनी खोट्याच्या हाताक सांपडण्याचे तुमकां तो राखतालो. and guard you from the evil one. आज मागया खोट्याच्या हातान पडण्याचे म्हाका राख सुम्या म्हणून मागया. Let us pray, O Lord, guard me from the evil one. एव्हरी डे मॉर्निंग आमी म्हणूंक जाय सुम्या खोट्याच्या हातांक सांपडूंक म्हाका दिनाका. Every morning we must say, O Lord, guard me from the evil one. Psalm chapter 32 verse 8 आमकां म्हणटा की Psalm chapter 32 verse 8 हांव says, तुका शिकोवन दितालो. I will instruct you. तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका हांव दाखयतालो. I will teach you the way that you should go. म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितालो. I will counsel you with my eye हांव upon you. तुका शिकोवन दितालो. I will instruct you. आज आमी त्या सुम्याला मागू सुम्या म्हाका तूं शिकोवन दी. म्हाका शिकय सुम्या आयच्या दिसा. Let us pray, Lord, teach me. तुवें धरूंक जाय ती वाट हांव तुका दाखयतालो. I will teach you the way you should सुम्या go. हांवें धरूंक जाय ती वाटच म्हाका दाखय सुम्या. Lord, show me the way that I should go. जाय तेवढ म्हज्याच वाट्यान चलोन वचून फसला सुम्या. I've walked in my own way and I've stuck, O Lord. आज तूं म्हाका वाट दाखय म्हाका चलोवंक शिकय सुम्या. Today you show me the way, O Lord. अपूर्वाची हांगा टेस्टिमनी आसा. आज आयकुया आनी ते जेजूक आमी अर्घा दिवया. Let us listen to this testimony and give thanks to God. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव कॅरल. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. एका दिसा पयलें म्हाका ताप आनी शिलसूर जाली. दुसऱ्या दिसा आमी डॉक्टरा कडेन टेस्टाक गेल्या आनी डॉक्टरान कोवीड टेस्ट करीचें म्हळें आनी टेस्ट केल्ल्या वेळार रिपोर्ट पॉझिटीव आयलो आनी होम क्वॉरंटायन रावचें म्हळें. त्या दीस राती म्हाका जोर ताप, वोंक, उस्वास बांदूंक आनी हृदयान दूख सुरू जालें. मम्मीन ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें आनी ब्रदर प्रकाशान कॉलार मागलें आनी रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 रिपीट करूंक दिलें. आमी तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी इल्ल्या वेळान म्हजी वोंक रावली. मागीर आमी एमर्जन्सी हॉस्पिटलाक गेल्या. डॉक्टरान चॅक करून आतां कांय सांगूंक जायना, कंडिशन क्रिटिकल आसा म्हळें. मम्मी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनत आसली. डॉक्टरान BP रेज जाल्या म्हूण सांगलें आनी 2 इंजेक्शनां घालीं आनी एडमीट करची गरज ना म्हळें.
दुसरे दिसा घरच्यांक टेस्ट केलें आनी तांचोय रिपोर्ट पॉझिटिव्ह म्हूण आयलो आनी त्या दीस राती म्हाका आनी म्हज्या भयणीक जोर ताप आनी वोंग सूर जालें. आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी इल्ल्या वेळान वोंग आनी ताप रावलो. आतां आमी हुशार आसा. इतल्या व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळसांतोण अर्गां दितां. थँक यू जिसस, प्रेज यू जिसस, हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाश ताच्या कुटुंबाक आनी ताच्या टिमाक हांव बरें मागतां आनी तांच्या मिसावान हांव जैत मागतां. Proverbs chapter 16 verse 1 and 2 देवाची उतर आज आमकां म्हणटा की Proverbs chapter 16 verse 1 and 2 says, मनीस आपल्या काळजांत येवजण्यो जायत्यो करतात the plan of the mind belongs to the mortal, पूण जाप सर्वेस पोर दिता. but the answer of the tongue is from the Lord. म्हज्या मोगाच्या युवा जाणांनो, My dear youth, आमच्या जिवितांत जायती स्वप्नां आसात. we have a lot of dreams. आमी जायते चिंतल्या, We have thought a lot, जाल्यार हर एक आन्सर देवातूनच आमकां मेळटा. but every answer comes from त्या खातीर God. आमच्या हर एक येवजण्यो मांडावळ जे कितें चिन्ह आसा आमी देवाच्या हातांत दिवन सोडूंक जाय. That is why every plan we must give it to God. जायते आमी चिंतून रावता We think a lot then, आनी जायनातलो कठीण राग येता आमकां. and when it doesn't happen, we get त्या angry. खातीर देवाची उतर म्हणटा की Proverbs chapter 16 verse 1 and 2 पळया. That is why Proverbs chapter 16 verse 1 and 2 says, मनीस आपल्या काळजांत येवजण्यो करतात पूण जाप सर्वेस पोर दिता. the plan of the mind belongs to mortals, but the answer of the tongue is from the Lord. मनीस आपल्या काळजांत येवजण्यो जायत्यो करून रावता, Man makes plans every time, जाल्यार हर एका जाप देवान दिवची. but the answer of the tongue is from the Lord. आज आराधनात आमी भाग घेवया. Let us take part in the आमच्या हर adoration. एकल्याच्या क्वेश्चनाक तो आमकां जाप दिता. He gives answer to all our questions. कित्याक तो आमचो देव, He is our God. तो आमचो मोगकर्ते आसा. He loves us. कोणेय सांडल्यार तो आमकां सांडिना. If anyone leaves us, He won't आमच्या leave us. जण एकल्यांची दोळ्यांतली दुखां तो जाणा. He knows the tears from our eyes. आमच्या काळजांतली दूख आनी भिरांती तो जाणा. He knows the fear from our heart. आमच्या काळजांतली अस्कत तो जाणा. He knows the weaknesses we have in our heart. या दिमी घालया आनी ते जेजूक आमी आराधन करया. Come, let us kneel down and adore Him. In moments like these, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like these, I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord, singing, I love you, Lord, singing, I love you, Lord, singing, I love you, Lord, I love you. त्याच जेजूचेर आमचे दिश्ट आमी खांचोवया. Let us look at that Jesus. आज ताचे उतर आमकां म्हणटा की His word says, Matthew chapter 6 verse 13 Matthew chapter 6 verse 13, आमकां ताळणेंत वरी नाका आनी खोट्या थावन आमकां राख. and do not bring us to the time of trial, but rescue us from the आज evil. ताळण्यांत आमकां वचूंक दिनाका Do not bring us at the time of आनी trial, खोट्या थावन आमकां राख सुम्या. but rescue us from the evil सुम्या one. आयचे खोट्यान थावन आमकां राख जेजू. Lord Jesus, rescue us from the evil one. हर एक वायट म्हज्या भोंवतणी आसा जेजू. Evil is around me, Lord. केदळे भाग्यवानपणे जे जे चिंत आसतना वायटावर वायट म्हज्या जैत वर्ते आसा. When I think of living in holiness, evil upon evil. आज ह्या surrounds वायटांतल्यान me. म्हाका निवार सुम्या. Today, deliver me from this evil. तुज्या भाग्यवंतांनी अमोलीक रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू. Cleanse me with your holy and precious blood. आज म्हाका आशीर्वादीत कर जेजू. Today, you bless me, Lord. सुम्या सगळ्या संवसाराची युवा जाणांक आमी तुज्या मुखार उबारता. Lord, I lift up to you all the youth around the हांगा world. आसता हर एक युवा जाणांक आमी तुज्या मुखार उबारता. I lift up to you each and every youth. हर एक वायटांतून ताका राग जेजू. Deliver them from all kind of evil. बरी भलायकी तांकां लाभय सुम्या. Grant them good health, तुज्या Lord. उतार तांच्या काळजांत रोमोन दी सुम्या. Let your words pierce into their hearts. तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक तांकां कृपा बोळ सकत लाभय सुम्या. Let them be granted the grace to listen to तुजे your उतर word. जिव्यांनी क्रियात्मक जावन आसा जेजू. Your word is alive and active, Lord. जाण एकल्याचें नांव तुज्या हाताच्या ताळटाचें तुवें कांतयलाय सुम्या.
You have carved all of their names on the palm of your hand. तुझ्यातून तुझ्या भुरग्या विंगड वसूंक दिनाका जेजू. Do not let your children be separated. दैवी कृपा जण एकल्या जीवित वाळून दी म्हणून या वेळा मी तुझ्याले परतून मागता जेजू. Let the divine power come upon all these children, I pray in your name. हालेलुया हालेलुया Hallelujah, हालेलुया hallelujah, हालेलुया hallelujah, सर्गीच्या hallelujah, मंगाळ बाप्पा hallelujah, जेजूच्या नावाने आज आहे मागता hallelujah, सर्गीची hallelujah, दैवी सकल hallelujah, जण एकलांचे hallelujah, देवने उंदी hallelujah, हरिया hallelujah, बनपस आस्कत गाम सुटकानी hallelujah, सर्वांना बाई आशीर्वाद जण एकलांचे देवई सुम्या तुझ्या कृपेन बोर अभिषेक कर अनॉइंट कर जेजू सर्गीची सकत सर्गीची पदवी हर एकला युवा जणांचे देवई सुम्या ताणी हातागली कामा पोता पावय सुम्या बरी भलाकी तांगा लाभय सुम्या तांगा उदरगते पावय सुम्या तांचा फुडार आशीर्वादित कर जेजू तुझ्या कृपेन तांगा बोर सुम्या वाईट तावन तांगा राग जेजू सगळ्या अनाहुता तावन अवघडा तावन तांगा राखून वर जेजू तुझी कृपा तांगा वेगमान रवंदी म्हणून आज आम्ही तुझ्याले परतून आणि परतून मागता आमेन. जण एकल्या आमच्या तकल्या मी भागवूया Let us bow down our heads. जेजूचे बेसाव आम्ही घेऊया वेळा Let us take the final तो blessing. सुची आमका आशीर्वादित करू दी Let the Jesus bless us. तो सुची आमका स्पर्श करू द्या वेळा Let the Jesus touch us. प्रेज द लॉर्ड मुझ्या मोगाच्या वाचनानो Praise the Lord, my dear you. आज ऑल सोल्स डे जावन आसा Today is the feast, All Souls Day. वन हाफ फादर 3 हेल मेरी ऑल द सोल सगळ्या आत्म्या खातीर आहे माग्या Let us recite one Our Father, 3 Hail Marys for all the souls. सगळ्या आत्म्या खातीर माग्या Let us pray for all of them. आमची कोणी फ्रेंड्सा मरण पावला Our friends might have expired. जाफरो आमच्या कुटुंबात कोणी आमका ना जाफरो आमचो सैरो आमचो आजो आजी आमचो डॅडिया आणि कोण तांच्या खातीर माग्या आयच्या दिसा Let us pray for all the relations those who have expired in our family. प्रत्येक खंयच्या आत्म्याक मागाना त्या आत्म्या खातीर विशेष रितीन माग्या Especially pray for all souls in need of prayers. आज तोच जेजू आमकां जण एकला आशीर्वादित करू दी आमेन. Let that Jesus bless us. Amen.